सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांजुआ परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया जुआंचो शुभ वर्तमान आणि आवस्वर 13 आणि ओळ 31 तावन 35 पर्यंत. St. John's Gospel chapter 13 verses 31 to 35. नवो उपादेश. जुदास बायसन गेल्या उपरांत जेजून म्हळें, आता मनशा पुताक महिमा लाभली आणि ताचे सवें देवाकी महिमा लाभली. देवाची महिमा ताचे थंय परगट जाली जाल्यार देवच मनशा पुताची महिमा परगट करतलो, बेगीनच परगट करतलो. मोगाच्या भुरग्यानो, आनीक थोडोच वेळ हांव तुमचे सांगत आसा, उपरांत तुमी म्हाका सोदतेल्यात. पूण हांवें जो देवाक सांगलां तें तुमकां हांव आतां सांगता, हांव वेचे कडेन तुमच्यान येवंक जायना. एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता, एकामेकाचो मोग करा. जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्यांत तुमी म्हजे शिश्य म्हणून समेस्तांक कळीत जातलें. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. आता मनशा पुताक महिमा लाभली आणि ताचे सवे बापाकी महिमा लाभली. केन्ना देवाक महिमा जातात म्हणल्यार आज तुका आनी म्हाका आमकां कळटलें. म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, पोरसांग अवस्थे रेतीर जाली 5 दिसांची आनी ह्या अवस्थे रेतीरेंत 60 आनी 5 जण आसलीं आनी जायतीं नवीं आसलीं. ह्या रेतीरेंत जायतीं नवीं आसलीं पूण पोरनें घेवन आयिल्लीं. मनशां नवीं रेतीरेंत पूण हांगा येताना पोरनें घेवन आयिल्लीं. तुमी चिंता नाकात, पोरनें बॅग, पोरनें वस्तूर, पोरनें मुस्तायकी म्हणून. तांकां कळीत जालां मिसाच्या सर्वे सांगलेल्या प्रमाणे. केदार म्हणचें आसा, हांगा वस्ते रेतीरेक येताना बेजार करिनाकात. हें सत जावन आसा. येतात येतात सोंडां घेवन येतात, मुस्कारां घेवन येतात, मुसुंडां घेवन येतात. पूण हांगा 5 दिसांची रेती जाल्या नंतर तुमी पळयता जाल्यार सोंडां आसलीं तोंडां जावन परजळटात, मुस्कारां आसलीं मुखां मळां जावन परजळटात, आनी मुसुंडां आसलीं मुसांडा फुलां बरी, मुसांडा फुलां पळयल्यां ते परजळटात. पोरनें आसलें कितें जालें? देखून आमी म्हणटा न्ही, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजाक. हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला. हांव नवरो जाला जेजू न्ही. नवरो जाल्यार बायल्यान पोर नवींच जातात, भितरल्यान मातशेंच उरतात. पण हांगा येयल्यार तुमकां कळटा, हांगा आमी भितरल्यान नवीं जाता. सगळें नवें जालें. आमी वाचलें न्ही, वडोली बाबा विक्रमांताचो उल्लेख केला. कोरिंथकारां पयलें 2 पत्रावसवर 5:17. 2 Corinthians chapter 5:17. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त तेंची येता तर क्रिस्त थंय कोणी एकलो जी येता जाल्यार तो एक नवी रचना. नवी रचना. पोरने तें पोरनें तें गेलें आनी सगळें नवें जालां. सगळें नवें जालां. देखून हांवें मिसाच्या सुरवेर सांगलें, पोरनें, नाका जाल्लें, बुरशें, कस्ताळ, कोयर आमचें तें आसा तर आमी आनी पोरनेंच घेवन आसा भाव भयणी. देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां कोण नवो करता आनी केदार आमी नवीं जाता. आयच्या शुभ वर्तमानांत ऐका, जुआंचो शुभ वर्तमान आवस्व 13 वळ 31 कितें म्हणटा? नवो उपादेश. जॉन 13 verse 31 वर्स कितें म्हणटा?
जुदास भायर सन गेल्या उपरांत जुदास भायर सन गेल्या उपरांत जेजून म्हळें, कोण भायर गेल्या उपरांत? आज तुजे भितर म्हजे भितर आमचे भितर कितले जुदास आसात म्हण तुमकां समजतलें. तो जुदास भायर गेल्यार मात्र जेजू म्हणटा, आतां मनशा पुताक महिमा मनशा लाभली पुताक महिमा लाभली. आनी ताचे सवे देवाकी महिमा लाभली. केदाळा मनशा पुताक महिमा लाभली जुदास भायर गेल्ल्या वेळार. तो जुदास भायर गेलो म्हळ्यार अर्थ कितें? जुवांचो वांजेल अवस्था 13:27 जॉन 13:27 ऐका. जुदासा भितर कोण आसलो ऐका. जुदासा भितर कोण आसलो सारकें समजून घेया. जॉन 13:27 तो उंड्याचो कुडको ताणें केल्या सगळ्यांक उपरांत जेजून उंडो म्हूण उंड्याचो कुडको दिलो. पूण तो उंड्याचो कुडको ताणें केल्या उपरांत जुदासान केल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो. कोण रिगलो? तरी आतां जुदास भायर गेल्या उपरांत देवाक महिमा जाली म्हळ्यार अर्थ कितें? तूं जे भितर आसलो सैतान भायर गेल्यार मात्र जेजूक महिमा जातात, देवाक महिमा जातात, ना जाल्यार जायनात. तुम्ही कितले म्हणा महिमा देवाक, महिमा पुताक, महिमा आत्म्याक, कोणाक महिमा जायनात. तुजे भितर म्हजे भितर आमचे भितर आसलो जुदास भायर गेल्यार, जुदास म्हळ्यार जुदासा भितर कोण आसा? सैतान, देवसार. देखून हांवें त्या कसऱ्या डब्याक तुमच्या मुखार दवरलो. सैतान आमचे भितर आसा जाल्यार कसरो आमचे भितर आसा भाव भयणीनो. वस्तरेत्रे वेळा गुंडायन हांव तुमकां दाखोवन दिता. सैतान म्हणलो तुमचे भितर आसा जाल्यार कसरो आमचे थंय आसा. गॅलेशियन्स चॅप्टर 5:19-21 सांगता. गालातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 5:19-22 सैतान तुमचे भितर आसा म्हणल्यार असो संकेत ह्या कसरो आमचे थंय आसा म्हणल्यार आमकां कळटा ना. तुमकां समजतलें. गॅलेशियन्स 5:19-21 रक्त मांसांतान उपजतात. सैतान रक्त मांसाक, तुझ्या रक्त मांसाक तो स्वाधीन करता. हांगा गुंडायन 3 ताळण्यो विवर्सताना तुमकां सारकें तुमकां हांवें सांगलां. 3 ताळण्यो. कुडीक संबंद जाली ताळणी, जीव नाश करची ताळणी, आत्मो नाश करची ताळणी. वय मग ह्या 3 ताळण्या रुपार सैतान खोटो स्पिरीट अशुद्ध आत्मो ह्या देवसार म्हणटा ताका तो आमचे थंय बेडार करता. देव कितें आतां वास रक्त मांसांतान उपजतात. देखून सैतान आमचे भितर आसतना असल्यो करण्यो रक्त मांसांत तावन, तुज्या मनांत तावन, तुज्या काळजांत तावन, तुज्या कुडींत तावन असल्यो करण्यो, असलो कस्ताळ भायर येता. कसलो कस्ताळ? व्यभिचार. व्यभिचार. देखून आज तुज्या कुडी भितर हो व्यभिचार आसा जाल्यार ह्या तुका सैतान व्यभिचाराक, अनैतीक संबंधाक, ह्या बुरशापणाक तुका वडटा. तर जुदास तुजे भितर आसा आनी तो जुदास तुजे भितर आसता पर्यंत देवाक महिमा जायनात. देवाक महिमा जायनात. बेगीन तुमकां कळटलें कित्याक महिमा जायनात म्हणून. ही कूड कितें जावन आसा? ही कूड कितें जावन आसा? कूड म्हजी देवाचें मंदीर, मन म्हजें शांतेचें बर, काळजान म्हज्या करता बेडा, आत्म्यासो दिला. कूड म्हजी देवाचें मंदीर, मन म्हजें शांतीचें भंडार, काळजान म्हज्या करता बेडा, आत्म्यासो दिला. देखून हें सकट तुज्या कुडींत जाता तर व्यभिचार आनी कितें? अनिस्कळपण. अनिस्कळपण. तकलेच्या माथ्यातून पांयाच्या तळा पर्यंत अनिस्कळपण. दोळ्यांत अनिस्कळपण, आयकोवचें अनिस्कळपण, उलोवचें पोसडेपण, भास्कळपण, सगळें बुरशें मेळ्ळें अशुद्धपण. देवाक महिमा जायनात. असलो जुदास तुमचे भितर आसा तर भायर वचना जाल्यार देवाक महिमा जायनात आनी जेजूकी महिमा जायनात. अनैतीक संबंध, पोसडेपण. मात्र न्ही बरयलां पोसडेपण. तुजें तें अनैतीक चिंतना, अनैतीक उतरां, अनैतीक बोगनां उपजाताना तुज्या तोंडांत येवन चिंत पोसडें बुरशें. देखून हांवें तें कंतार केलां. वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकूंक सोडनाका, मेळ्ळें करूंक
नाका सांबाळ तूं म्हाका वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक सोडनाका मेळ्ळें करूंक नाका सांबाळ तूं म्हाका सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू आनी तुजें परगट करूंक करपा दी जेजू सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू तुझे परगट करूंक करपा दी म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू म्हजो थारो म्हजो जेजू दास हिरो तो बरो म्हणलो खरो म्हणलो नीज म्हणलो पवित्र म्हणलो भगवान म्हणलो तुजे थंय येवन पिडार करी जाल्यार वो जुदास पोच डेपोन म्हणलो जुदास ताणें भायर वसाची अनैतीक संबंध म्हणल्यार जुदासान भायर वसाची व्यभिचार म्हणल्यार जुदासान भायर वसाची आनी बोंब्या पुसा बोंब्या पुजा मुर्ती पुजा हांगा वर्स चरित्र करतना तुमकां हांव गुडाळेन आमी दाखोवन दिता बोंब्या पुजा मागीर कितें मुर्ती पुजा वडोली हांगा मागतना सांगलें सॉरी कीर्तन 16 आनी वोळ 4 परक्या देवा फाटल्यान वेतले मनीस परक्या देवा फाटल्यान वेतले मनीस आपले कश्ट वाडयतात हा कालच म्हाका एक व्हडले एक वर्सापाचेर हें धाडला बाबा ऑर्लांडोन आज खऱ्या निजा देवाक वळखोनी निजा देवा विशयांत सगळ्या संवसाराक ही जाणवाय दिवचे आमचे तो वडील अन्य धर्मांच्या संगाता घेवन ही गरजांनी हे जेवणां करतात आनी आमच्या खंय पळय पवित्र जाग्यांनी जेवणां करतात अन्य जातीच्यांकां घेवन हांगा कितें बरयलां परक्या देवा फाटल्यान वेतले मनीस आपले कश्ट वाडयतात इश्टगात नाका भाव म्हण संवसारची इश्टगात नाका जाकोबाच्या पत्रांत 4 वोळ 4 तुझ्या आत्मीक संगतींत संवसाराची इश्टगात धरी नाकात करी नाकात तुमी तुमचे कश्ट वाडयतात जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 4 अविश्वास्यानो देखून अविश्वासानो म्हळ्यार विश्वास नसलेल्यानो भावार्थ नसलेल्यानो समजोनी नसलेल्यानो फातयेनी नसलेल्यानो खऱ्या निसा देवा वळखा नासतना जियेतेल्यानो ह्या संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुमी नेणांत काय देखून आत्मीक संगतींनी अन्य जातीच्या कडेन धर्मीच्या अन्य धर्माच्या मनशां कडेन आमकां एकवट नाका हांगा अवस्थेरेत्रेक आयल्या थोड्या भावा भयण्यांनी ती आतां हें आसात हांगा 5 दिसांची रेत्री जाली ती रावल्यांत कालच्या न्यायच्या रेत्री आनी पोर सांजेर हांव तांकां मेळोंक थंय बेजमेंटान तांच्या सांगात बसलो आनी अन्य जातीचे तांच्या फेस्तां वेळार बलात्कारान हांचे शिवण पयशे घेतात पूण थोड्यांनी म्हळें 7 जाणां जाल्ल्यांनी आमी दिना आकापराय आमी दिना कित्याक दिना म्हळ्यार अंतू तुमी भागीदार जावंक ना भावा भयणी तांचो भावार्थ तांकां तुजो भावार्थ तुका डोंट कॉम्प्रोमायज विथ युअर फेथ खावंक जेवंक आसा न्ही तांच्या सांगता घरा बसून दुसऱ्या दिसांनी ह्या खंय ते सोशल गॅदरींग त्या विशयान हांव सांगना पूण तांच्या पुजेंत जावं दी तांच्या मागण्यांत जावं दी तांच्या भावार्थाच्या खंयच्या करण्यांनी जावं दी तुवें आनी आमी मेतर जावंक ना आनी जाता हांव तर वडोल आयकलें कोण तुमचे भितर आसा जुदास तुमचे भितर आसा कितें करयता मुर्ती पुजा करयता बोंब्या पुजा करयता देव न्हय जाल्ल्यांची पुजा करयता आनी देव न्हय जाल्ल्यांची पुजा केल्यार परतन वास कितें जाता कीर्तन 16 वोळ 4 परक्या देवा फाटल्यान वेतेल्यांक मनीस आपले कश्ट वाडयतात तुमचे कश्ट वाडाचे सडाचे जाल्यार वसा देवाक महिमा जायनात हो जुदास मुर्ती पुजा म्हणलो जुदास तुमचेतून भायर गेल्या शिवाय पुताक आनी बापाक महिमा जायनात देखून जेसून म्हळें न्ही सामार्याच्या स्त्रियेक दोंगरार जावं जेरुजालेमान जावं वसानासतना आराधन करचो वेळ येतलो वयमू जुवां सुवांजेला 4 वोळ 21 तावन ऐका जॉन चॅप्टर 4 वर्स 21 आतां जेजून तिका म्हळे जेजून सामार्याच्या स्त्रियेक म्हळें म्हजें उतर सत मन बाये ह्या दोंगराक जावं खंयच्या दोंगराक वेची गरज ना म्हणटा जेजू दोंगराक जावं जेरुसलेमाक वाय मनशांनी बांदलेल्या रावळ्यारांक काट्टोणांक टेंपलांक जेरुसलेमाक जावं वसानासतना आराधन करचो वेळ येवंसो जालो जेजून सांगला
दोंगराक वेची गरज ना, टेंपलाक वेची गरज ना. आराधन करचो वेळ येतलो. तुम्ही नेणा असलेल्या आराधन कित्याक करतात. दोंगराक वेताक नेना असलेल्याक आराधन करूंक? कित्याक तुमी जेरुसलेमाक येतात नेना असलेल्याक आराधन करूंक? हाज्या पयलीं हांवें सांगलां न्ही शिकोवन येता 2 फावटी. कित्याक आमकां क्रिस्तांवांक येत्रे जाग्यार वचूंक आमकां रियायती ना, सबसिडी ना. कित्याक म्हळ्यार सुप्रीम कोर्टाच्या जड्जांनी सांगलां तुमचो जेजू थंयसर ना. हें जड्जांनी सांगलें उतार. इस्रायलांत जेरुसलेमांत या बेतलेहमांत या जेजूक खंय व्हड जालो नाझरेतांत या जेजूक खंय कुर्सायलो गोलगोता त्या जाग्यार या खंय ताका निकेपिल्लो त्या जाग्यार तो ना. देखून तुमकां रियायताची गरज कितलें सत आसा पळयांत. देखून जेजू हांगा म्हणटा वोसानाका दोंगर सोडून वेळ आपलो वेबाडून. वोसानाका दोंगर सोडून वेळ आपलो वेबाडून. आराधन कर सतान तूं कर आत्म्यान तूं कर भक्तीन तूं कर. आराधन कर सतान तूं कर आत्म्यान तूं कर भक्तीन तूं कर. कित्याक वचून नजो खऱ्या आराधकांनी खऱ्या आराधकांनी आत्म्यान आणि सतान आत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो. अशें आराधन करूंक शिका. हांगा पळयलें न्ही पयलो 1 घंटो मागीर जायत्यांक अवकाश जाय आसलो पूण थंय वेळ जालो शिकोवणेक. देखून हांवें तांकां बसयलें. खऱ्या आराधकांनी सतान आनी आत्म्यान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो. तो आयला. देखून हांगासर तुमी सतान आनी आत्म्यान देवाक आराधन करतात. देखून थंय मुर्ती पुजा आनी कितें आसा जुदास तुमचे थंय आसा की ना पळया. आनी कोण आसा? जुदास मुर्ती पुजा माट माट मंत्र. आज कितल्या जाणांनी म्हाका हांगा सांगलां आमचे क्रिस्तांव सुद्दां आमचे कातोलीक जायते जाण माट मंत्र करच्या सशीन वेतात. कोंकणी भाशेंत आमच्या गोंयच्या भाशेंत गाडयो पळोवन म्हणटात माट मंत्रां पितेसपणां देवसाराची कामां. देखून तूं माट मंत्रा पाती येताय पितेसपणां तूं आदारताय मात्र न्ही माट मंत्र करच्या जाग्यांक तूं वचून कोणीक आपोवन वेला म्हणून तुज्या तात्कालीक सोल्युशना खातीर वेताय. जुदास तुजे भितर आसा. तो तुजे तावन भायर गेल्या शिवाय मनशा पुताक महिमा जायनात देवाकी महिमा जायनात. माट मंत्र दुस्मन काय कोणाय कडेन तुका दुस्मन काय आसा तर कोणाय कडेन तुका दुस्मन काय आसा तर म्हजो आनी तुजो देवाच्या भुरग्यांचो एकलोच दुस्मान कोण तो? न्ही मनीस. मनशा कडेन किंचित कोणाक दुस्मान काय आसूंक नजो. आसा जाल्यार दुस्मान काय एकल्या कडेन मात्र पेत्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 5:8 सांगता तुजो वैरी देवसार म्हणटा देवाचें उतर ऐका. जागी जाया 1 Peter chapter 5:8 जागीं जाया जागृत रावा तुमचो वैरी देवसार. तुजो म्हजो आमचो वैरी देवसार तुजो म्हजो आमचो वैरी दुस्मान आसा जाल्यार एकलोच भाव भयणीनो. देखून एफेसकारां पयल्या पत्रांत आमी वाचता अवस्वर 6 तुजे म्हजे आमचें झूज मनशां विरोध न्हय म्हणटा. देखून मनशां कडेन दुस्मान काय कोणाकच नाका. ऐका एफिशियन्स चॅप्टर 6:12 आमचे झूज फकत मनशा विरोध न्हय. देखून मनशां सांगता दुस्मान काय आसूंकच नजो. आसा तर देवसा तुजे थंय येवन बिडार करता. जुदास तुजे थंय आसा म्हणयेत. तूं भायर गेल्या शिवाय मनशा पुताक महिमा जायनात. तो भायर गेल्या शिवाय बापाकी महिमा जायनात. आमचे झूज मनशां विरोध न्हय अंतराळार असलेल्या आतां एक अंतराळार आकाशार न्हय अंतराळार. हांगा अवस्थेर येता वेळार आमकां वेळ आसा देखून तुमकां स्पश्ट आमी दाखोवन दिता. अंतराळार कोण आसा? देवसार. आकाशार कोण आसा? देव सरस्वती देव. आकाश म्हजें सिंहासन धर्न म्हज्या पांयाची मुने. आकाशार कोण बसून आसा? सरस्वती देव बसून आसा. आयझाया चॅप्टर 66:1 इसायाच्या बुकांत अवस्वर 60 आनी 6 वळी 1 सर्वेच परस्य म्हणटा सरस्वती देवच म्हणटा आकाश म्हजें सिंहासन पृथ्वी म्हजें पांयासन. देखून आकाशार कोण आसा?
सरस्पर आसा पूण अंतराळार कोण आसा सैतान आसा देखून तुझे म्हणजे आमचे झूज मनशा विरोध न्ही अंतराळा वयल्या असलेल्या अधिकाऱ्या अंतराळार आसून अधिकार चलयतल्या आणि अधिपती विरोध आणि अंतराळार रावून अधिपती जावन अधिकार चलयतल्या अंतकरी संसाराच्या राजत्वा मात न्ही तुका आनी म्हाका आमकां अंतकारी संवसाराक वडटा त्या राजत्व आणि प्रभुत्वा विरोध तुझे म्हणजे आमचे झूज देखून हांगा आनी एक तो जुदासा रुपार ह्या देवसा रुपार तुज्या थंय आयला मनशाक संकेत जावन आसा दुस्मान काय कोणाय कडेन तुमकां दुस्मान काय आसा जाल्यार कित्याक हें सत जाना जाल्या वेळार आमी कोणाचे दुस्मान जावंक नजो देखून मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें एक नवो उपादेश एकामेकासो देवसारा समोकर आमकां बरोवंक ना भियेनाकात दुस्मान काय म्हणल्यार आसोंक नजो आनी दुस्मान काय झगडी दुस्मान काय आसतना झगडे खंयच्या जाग्यार खंयच्या कुटुंबांत खंयच्या ऑफिसांनी खंयसर झगडें जाता थंयसर जुदास तुमचे सवे आसा भितर आसा त्या मनशा पुताक महिमान जायनात कोणी झगडें करता तर तेन्ना देवाक महिमान जायनात आनी पवित्र आत्मा तुमकां झगडें करूंक लायता गी सांगा देवाचो पवित्र आत्मा तुका झगडें करूंक लायता की या माफ करूंक कितें म्हणटा तें काकलूत दाखोवंक तुका बोक्सूंक दाखयता पूण सैतान आमी वाचता जुवाच्या पयल्या पत्रांत वचपा 3:12 1 John chapter 3 verse 12 आमी कांय ना बरी जायनाये म्हणटा देवाचे उतार कित्याक तो सैतानाच्या पक्ष असो देखून ताच्या भावा कडेन आबेला कडेन तो झगडलो ऐका आम्ही काही ना बरी जायनाये 1 John chapter 3 verse 12 आमी कांय ना बरी जायनाये तो सैतानाच्या पक्षेक मेळिल्लो कोणाच्या पक्षाचो झगडतात कोण झगडतात ते कोणाच्या पक्षाचे कोणाच्या पक्षाचे पळ्यान सक्के आसा देवाचे उतार तू झगडाळो जाल्यार तू झगडताय जाल्यार तू लढाई करताय जाल्यार तू कोणाकडे मारामारी करता जाल्यार तो सैतानाच्या पक्षी असो सैतानाच्या पक्षी असो देखून ताणें कितें केलें आपल्या भावाकच ताणें जिवेशी मारलो पळ्यांनी आज संवसारांत कितली झगडीं जाता लढाई जाता भिनाका 27 वर्सां पयलीं हांवें लढाई केल्या झगडें केला सेमिनारीन ते आमी मान पडल्या एकल्या वाजयला हांवें कानपाट्याक 27 वर्सां पयलीं पूण ह्या फाटल्या 27 वर्सांनी कोणा कडेन झगडें केल्लें म्हाका ओडासना कोणी झगड्याक आयल्यार कित्याक झगडें करयता कोण लढाई करयता कोण बालांबे तुपे म्हणटा कोण उडोवन म्हणलें न्ही विक्रमन लढाई झगडे मोसर व्हडलो सर कोणाक किंचित कोणाय सोय कोणाचेर मोसर आसा जाल्यार कोण आसा जुदास आसा कोणा थंय म्हजे थंय किंचित मोसर हांवें सांगलां म्हज्या शिकोवणेन सोरां पैकी व्हडलो सर मोसर कोण देवाची भुरगीं एकामेका मोसर करिनात ताच्या देण्या खातीर हाच्या देण्या खातीर देवान दिल्ल्या स देण्या खातीर देवाक अर्गां देता बापा अर्गां देता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां देता बापा अर्गां देता तुवें केल्ल्या हांगासर वडवलो एका भयणीन मागलें वस्तेर येतेर केल्ल्या एका भयणीन मागलें हांगासर आमकां वचूंक नाका हांगा भावांनी आसलेल्यान कितली बरी आमची सेवा केल्या कितलें बरें आमकां सुदारचलां हरियकांत हांगा आयिल्ल्यांक कोणाक वचूंक नाका कित्याक म्हळ्यार हांगा कोण सेवा करतात जावन ती देवाचे उतर दितात गायन करतात संगीत खेळटात वाचतात ह्या थंयसर तुमकां सांबाळटात ह्या थंयसर आयिल्ल्यांक आमचो भाव शायन एन डॉटी आनी सकट मेळोन खाना जेवणाचो सगळो वेव्हार पळयतात आमी संतोश पावता एकामेकाक विविध देणी आनी ह्या देण्या मुखार विविध सेवा देखून आयिल्ल्या गेल्ल्यांक आमी सुदारता कित्याक मात्र एकामेका हात मेळोवन काम करतात ते तुमी पळयात
बायलांक काम करचे बावळी हांगा तांकां सांगात दिवन हर एकांत कोणाचें काम जालें आनी एकल्याच्या कामांत वचून मेतर जावचें न्ही गरज पडटना थंय काम करचें किच्चीत मत्सर म्हणलो आसन जो देवाच्या भुरग्यांत थंय आनी इल्लो तरी मत्सर उदेलो हो म्हज्या वनी तो बरो आनी हांवें एक मॅसेज वाचली कोण पळय दुसऱ्यांचे पांय ओडटा ताका हें सत कळीत आसा वयर आसलो म्हज्या वनी बरो म्हणून देखून कोणी कोणाच्यान मत्सर पावता जाल्यार म्हाका ताजे बरी जावंक जायना देखून म्हाका मत्सर तरी हांवें आनी तुवें देवाच्या भुरग्यांनी कितें करचें देवा लागीं करपा मागाचें सोम्या ताजे बरी म्हाकाय गायन करूं ताजे बरी म्हाकाय देवाचे उतार दिवं ताजे बरी म्हाकाय सेवा करूं ताजे बरी म्हाकाय हेरांच्या गरजांत पावूं करपा दी म्हणून आमी मागाचे त्या वेळा मत्सर तुका दोशीना आनी हो मत्सर तुजेतान भायर गेल्या शिवाय मनशा पुताक महिमान जायनात बापाकी महिमान जायनात मत्सर राग आनी राग व्हडलो वाग राग जावन सोडलो आनी वाग आयल्यार तुमी जाणात कितें कितें करता येवन किस दिता न्ही राग राग म्हणलो देवसार देखून हांगा डेलिव्हरन्सांत हे सकट देवसारांक हांगा भायर काडटा आमी राग हगे मसर जिद्द परिकपण अहंकार गर्व स्वार्थ मुचे म्हाका म्हणलें चिंतापो दैत्य रुपार देवाच्या भुरग्यांक कितें आसोंक नजो त्या रुपार आळसाय पिडे रुपार मानसीक पिडे रुपार एकंती रुपार बेजार रुपार भियां रुपार कवजेन रुपार आकांता रुपार सगळें हांगासर भायर काडटा आमी त्या दाळा मात तुजें तें नवें साव नवें जिवीत नवें सगळें नवें नवें तुका बगूंक देखून हांगा हाडलें वस्ती रेतर केल्ली 5 दीस रावल्यांत परतून आनी 2 दीस रावल्यांत आनी थोड्यांक वचोंक नाका खंय देखून गरजेचें कितें वाचलें राग राग इल्लो तरी राग येता उठयल्या बसला ल्हान सांगता न्ही हांव राग असो मुदो जावन आसलो बाबा बायल म्हज्या मुखार कोणूच रावनातली तितलो राग आतां न्ही 27 वर्सां पयलींची गजाल सांगता देखून तो मोठो आसलो लांब आसल्याक उडोवन मारला न्ही आतां काय आमचो भावशा लॉरेन्स बी येता गी म्हणून वो आतांय मोठो आहा म्हजे वर न्ही म्हणून राग स्वार्थ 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 म्हळ्यार कितें ग्रीड म्हणटा आमी आसा न्ही आमी वाचता हेब्रेंकार आपल्या पत्रांत वाचता 13:5 Hebrews chapter 13 verse 5 दुडवाची आशा आशा दुडवाची आशा तुमच्या जीवनाक प्रेरण जायना जावं तुमच्या जिवनाक प्रेरण जायना जावं तुमचे लागीं कितें आसा तितल्यानच तुमी दोशी जावंक शिका स्वार्थ म्हळ्यार ताजे कडेन आसा म्हजे कडेन ना तो जेवता म्हाका जेवंक जायना तो खाता म्हाका खावंक जायना तो न्हेसता म्हजे कडेन न्हेसूंक ना आशा आशा स्वार्थ म्हळ्यार आशा म्हाकाच जाय हांवें सांगलें न्ही सेमिनारींत हांव खंयच्या कामार आसलो तेन्ना जेवणाक वेळ जालो त्या तांतयांची कडी 4 जाण आमी बसतले चौका बेठा मेजाच्या सुत्ता ते एक जण पयल्यान तेवून जेवल्यात आनी हांव मागीर वेळ करून आयलो शीत काडून गेलें खाली कडी मात्र आसा तांती येना ताज्या प्लेटीन 2 तो म्हणटा हो तुका तांती मेळोंक ना म्हाका 2 मेळ्ळी बोकयता वो खाता वो आनी हांव येवच्या पयल्यान ते म्हजो वांटो काडून गेला आनी म्हणटा तुका तांती मेळोंक ना म्हाका 2 मेळ्ळी तो अशें कातालो की ताका सेमिनारीन नांवय दवरलें दुकोर म्हणून आतां ना सेमिनार पाद्र्यार जावं ना म्हाका हालीं फाटलें सांगचें तुमकां धाकलें दिवचें कितें म्हळें स्वार्थ पूण देवाचीं भुरगीं निस्वार्थ स्वार्थ म्हणून आसो नजो इल्ली सरी ग्रीड म्हणटा मुजे म्हाका म्हणलें दवरून घेवचें पयल्या चरित्र मंदिरांत आतां ना ती अंतरल्या सिस्टर कोणी दिल्यार खंय दवरताली लिपोवन दवरताली मागीर थंय कुसोवन किडी पडटाल्यो म्हाका राग येतालो हांवें सांगलें कितें हाडलां तक्षणा दिवन खाली करा तक्षणा बोरें आसतना ताजें आसतना आसलें सांगा आतां वांटून घेया फाल्यां येतलें परतून वय की ना येना गे आयल्या बरें तें वांटून खाया खावचें जाल्यार दिया दिवचें जाल्यार स्वार्थ म्हणलो आसो नजो म्हजें म्हणलें म्हाका म्हणलें हांव म्हणलें चिंता आसो नजो आसा जाल्यार देव सा तुजे सवय आसा मनशा पुताक महिमान जायनात बापाकी महिमान जायनात आनी कितें मनोभेद ताजे विशयी एटिट्यूड म्हणटा आमी मनोभेद मनशा ती आसची वायट सवय ती हर एकल्या विशयांत विमर्श करचो तो असो
तो तसो तें तशें हें अशें हांव कसो देखून हांगा इनरी लिंगा वेळार केन्ना सांगचें नो दाय सेल्फ तुकाच तूं जाणा जा तुकाच तूं व्हरोन पळय तूं कोण म्हणलें तुकाच समजून घे देखून हांगासर 5 दिसांचे रित्र वेळार हेरांक आमी मुखार दवरना देवाक आनी तुका आनी देवाचें उतार देखून ते म्हजे कंतार आसा न्ही म्हाका बदल सोम्या म्हाका बदल सोम्या म्हाका आवयक मोजा न्हय बाबाक मोजा न्हय बापायक मोजा न्हय आनी भयणीक मोजा न्हय म्हाका बदल सोम्या म्हाका बदल सोम्या म्हाका केदिंगूच आमी विमारसो करसो न्ही तो तसो वसो आमी सकट तशेंच रोमाकारां पयल्या पत्र 3:10 सांगता ना एकलोय ना नितीवंत म्हणलो ना बरो म्हणलो ना कोणूच ना एकलोय ना म्हणटा देवाचें उतार रोमन्स चॅप्टर 3:10 ऐका नीतिवंत म्हणलोच म्हणलोच ना एकलोपणी ना जाणटो जावं देवाक सोदतलो जावं एकलोय ना मुखली वळ सर्व मनीस देवातान पयस सरल्यात देखून मनोभेद कित्याक तो असो तो तसो म्हणलो मनोभेद कित्याक सर मनीस देवातान पयस सरल्यात देखून तुकाच तूं व्हरून पळय नो दाय सेल्फ ताका सॉक्रेटिसान म्हणलें उतार एन अनरिफ्लेक्टेड मायंड इज नॉट वर्थ लिव्हिंग तुकाच तुजे विशयान तूं ज्ञान तर तुवें जियोवन कांय फायदो ना तूं कोण म्हणलें पयलें जाणा जा आमी हेरांक जाणा जावंक सोदता ना भाव भयणी जाणा जा देवाक जाणा जा तुका आनी जी आनी पळय त्या झाडा बापाक महिमा जातात मनशा पुताकी महिमा जातात आनी थंड म्हळ्यार काले पंगड सोम्याच्या सेवेंत आयिल्ल्या उपरांत म्हाका हे पंगड केल्ले पळयल्यार जायना म्हाका पंगड जाल्ले पळयल्यार म्हाका जायना कित्याक म्हळ्यार काम देंवसाराचें हें साबार जाणांक कळीत ना देखून हांगा सेवा दिताल्यांक हांव पंगड करूंक हांव सोडिना कित्याक म्हळ्यार ना सेवा दिताले सांगाता आमी गावुया सर्व मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस्पराक लागीं सरुया सांगाता आमी गावुया सर्व मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस्पराक थंड करूंक सोडिनाकात तुमच्या कुटुंबान जाल्यार बापयान पोत विंगड आवयन ना तें काम देंवसाराचें एकवटांचें काम पवित्र आत्म्याचें एफेसकारां पयल्या पत्रां वचपार 4 आनी 6 एफिशियन चॅप्टर 4:6 एकवट येता पवित्र आत्मो दुस्पट येता या थंड करता या पंगड करता सैतान ऐका जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपवण्यान आटापला एकच बरवसो तशेंच एकच पवित्र आत्म्या वरवीं एकाच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सकट एकच कूट जाल्या आमी एकूट जाता पवित्र आत्मा आमकां एकवट येता देखून हांगा तुमी पळयतात हांगा एकवट जेवताना एकवट काम करतना एकवट हांगा विंगड कांय येना एकाच घरांत डिवायन टावरांत आमी रावता जावं बरो दुसऱ्या वयर पण खंय सर ना हें खंयच्या संस्थांनी ना खंयच्याय हे जाग्यार ना कित्याक म्हळ्यार स्वता हे मिस्तर हे गोठो देवान म्हाका उगडापे केल्यात देखून थंड जावंक पंगड करूंक हांगा अवकाश ना आनी कोण पंगड करतात ते हांगा उरानात रावनात कोणी तांचे पळय क्लिक्स म्हणटा निंगी फादर जेरिसो चेला कोणी नात हांगा भियेनाकाच छमछा कोणी नात कितें आसल्यार तक्षण आमी एकामेका कोणाचें कितें आसल्यार जाल्यार तक्षण मुखारच आमी तें उलोवन सॉल्व करता थंड पेल्या सपोर्ट जाळ महात्मे पेल्या सपोर्ट जाळ देखून आमकां विज्ञान मेळटलें जेजू सांगता हे सकट देवसारांत येता पेल्या सपोर्ट जाळ म्हळ्यार पेलो म्हळ्यार कोण शेजारी जावंक पुरो पेलो म्हळ्यार कोण आनी एकलो तुज्या कुशीचो दाव्याक या उजव्याक मुखल्यान ह्या फाटल्यान तुज्या सांगता तुज्या भोंवतणी कोण आसा हांगा गुंडायन गेल्यार पेलो म्हळ्यार कोण खंय आसा तुजो भाव म्हणटा न्ही आमी वाचता न्ही खायन खंय आसा तुजो भाव म्हणून देव उलो करता न्ही जेनेसीस चॅप्टर 4:9 उत्पत्ती ग्रंथा वचवर 4:9 तेदना सर्वेस्परान काय नाक विचारले तुजो भाव आबेल खंय आसा खंय आसा तुजो भाव आबेल ताणें जाप दिली
हांव नेणा. आता ऐका कायनान कितें जाप दिली, हांव नेना हांव म्हज्या भावाचो राखणो कितें. पळ्या न्ही पयल्या असो पोट झाड म्हळ्यार असो म्हाका ताचें कांय पडोवन वचों ना, म्हाका आनी कोणाचें कांय पडोवन वचों, कोणी मरो दी पडोवन वचों दिना. हांगा परवा वस्तेरेत्रा वेळार एक बहीण तिच्यात सुकी वरमी वॉकल घालनासतना ती दावली बाथरुमाक आनी पाटी येताना ती रावंच्या डॉमेट्रिकेच्या बदलाक ते असलें व्हडलें दार आसा न्ही तित्त डॉमेट्री म्हण चिंतून पांय दवरलो मॅटाचेर पडली सकला, मार जालो, हांगा वोंड फुटलो. रेस्तीर करूंक आयिल्ली तिच्या सेवे खातीर कितलीं जाणां भाव भयणी राता रात हांगा आशिल्ल्यांनी सेवा दिली. मागीर आमच्या भावा जेवण आनी तशेंच आनी रेनिटान मेळून तिका वेगळी वेगळी येयली, आस्पत्रेक गेली. आस्पत्रेक येताना थंय जायना म्हण जालें. आमची बहीण लिजा थंय आयलें. मागीर परतून तेणी हे जे कापून व्हेलें राता रात 1.5 वरार. मात्रेणी दुसऱ्या उपरांत तिका पाटणी हाडलेल्या उपरांत तिका हांगा रावंक जावना, कित्याक म्हळ्यार तिका मागीर ताप आयलो आनी तिका इल्लें वोंकोंक सुरू जालें. परतून तिका आस्पत्रे वरीचे म्हणटा कितलीं जाणां भाव भयणी तिका धरून सकला हाडून आयली. मात्र न्ही हांगा रितीर करतल्या भयणींनी हांगा सेवा दितल्या एका भयणीन काण 5,000 दिले आस्पत्रेक व्हरता थंय तिच्या खर्चाक म्हणून. खंय सरी आसा गे कोणी न्ही ती. कितल्या जाणांची न्हीद कळ्ळी, कितल्या जाणांक दुसरी कामां आसलीं जाल्यार तापडतोप म्हणल्यार बरी तिका तक्षण पयल्या असो पोट झाड आसल्यार म्हाका कितें पडोवन दिवचो न्ही मरो न्ही म्हाका कितें. पूण देवाचे भुरगीं तशें चिंतिनात, कोणा थंय पवित्र आत्मा आसा ती तशें चिंतिनात. बऱ्या समार्या घरा बरी गरजान पावतात. तुका नसतलें आतां तुमकां कित्याक हांवें हे दाखले दिले म्हळ्यार असले जुदास तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा जाल्यार कितें जायचें आतां पाटी जुवांस वंजेला वचप 13:31. जुदास भायर सन गेल्या उपरांत जुदास भायर सर गेल्या उपरांत जेजून म्हळें आतां मनशा पुताक महिमा लाभली. आतां मनशा पुताक महिमा लाभली. देखून आज आमच्या थंय मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यान चिंतनार पार उतरार पार बगनार पार या करण्यार पार वो जुदास म्हणलो आसा जाल्यार बाबा जुदास म्हणटाना तुमकां समजायचे संकेत कोण आसो, सैतान आसो. कायन म्हणटाना तुमकां कळाचे संकेत सैतान आसो. आबेल म्हणटाना तुमकां कळाचे संकेत देवाच्या पक्षी आसो. देखून आमी कांय बरी जायनाय. ह्या जुदास आमच्या थंय आसल्यार आमकां महिमा दिवंक जायना. देखून जेजू कितें म्हणटा आतां मनशा पुता महिमा जाली आनी ताचे सवें देवाकी महिमा लाभली. जेजूक महिमा जाता आनी बापाक महिमा जातात. देवा बापाक महिमा, जेजू सौम्याक महिमा, पवित्र आत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सौम्याक महिमा, पवित्र आत्म्याक महिमा, त्रिएक देवा. जेन्ना तुजें मन नितळ, काळीज नितळ, तुजी सगळी जिनीस नितळ आनी भाग्यवंत पवित्र तेदोर जातात महिमा देवाक. आनी देवाक महिमा जाता ना तुका लाभता शांती. लुका सवंजेला वचो 2:14. लूक चॅप्टर 2:14. तूं जितलें तुजें मन नितळ दवर, काळीज नितळ दवर, तुजें जिवीत पवित्र करून जियेताय आनी देवाक महिमा दिताय तुज्या चिंतनांनी उतरांनी करण्यांनी बोगनांनी. त्या दाळा देवाक महिमा जाताना कितें बरयलां, महिमा देवाक अति उन्नती आसलेल्या आकाशाच्या असलेल्या देवाक तूं महिमा दिताना आनी शांती तुजी जाता शांती. देवाक मानवल्या त्या मनशांक संवसार. कित्याक तुज्या जिने मुखांत तूं देवाक मानवालाय. आज केदिंग शहरांक मानवंक सोदिनाकात भाव भयणीन. आज तो एक निश्चय करा, हेरांक मानवांच्या खातीर जियेनाकात, देवाक मानवांच्या खातीर जियेया. गलातकारां बरयल्या पत्रांत अवस्वारी 1:10. गलेशियन चॅप्टर 1:10. सांग पावल म्हणटा न्ही की हांव कोणा मानवंक सोदता, मनशा मानवंक सोदता जाल्यार हांव देवाचो सेवाक न्ही म्हणटा तो. ऐका गलेशियन चॅप्टर 1:10. तर आतां कोणाक हांव मानवंक पळयता तसो तुमकां कोणाक हांव मानवंक पळयता तसो तुमकां दिसता. मनशाक की देवाक हांव कितें मनशाची शाबासकी सोडूंक पळयता म्हूण तुमी चिंता. सबार पटी आमी आसचेताव न्ही ताणे म्हाका शाबासकी दिजे आनी म्हाका शाबासकी दिजे, मो तुजी बरी जाता शिकून, तुजें सगळें बरें जाता सगळें न्ही ना. जेन्ना आमी मनशाची शाबासकी जोडटा देवातावन मेळची कृपा आमकां उणी जाता. जेन्ना देवातावन आमी देवाक मानवाचें करता कृपा वळटा निरंतरी वळटा.
हें हांवें तुमकां सांगचें 27 वर्सांच्या म्हज्या अनुभवाचेर. देखून मनशां मानूंक सोदिनाकात. हांव कितें मनशां मानूंक सोदतां? आनी हांव मनशांक मानवंक सोदता आनी की हांव जाल्यार मनशांक मानूंक सोदतां जाल्यार हांव क्रिस्ताचो सेवक न्हय. पळया न्ही. देखून देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखाल्यार वाळटली शांती. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखाल्यार. शिकच्या भुरग्यांनी आवय बापायक मानवांच्या खातीर मेसवांच्या खातीर शिकनाकात. देवाक मानवांच्या खातीर तुमी शिका. काम करतल्यांनी हेरांनी तुजें काम पळोवन तुमकां मानवां जाय म्हण करिनाकात. तुजें काम कोणा मानवां जाय? देवाक मानवां जाय. आनी आशिर्वाद शिवर तुजेर येतलो. देवाक महिमा जाता देखून कितें करीची? जेजू म्हणटा देवाची महिमा ताचे थंय परगट जाली जाल्यार देवच मनशापुताची महिमा परगट करतलो. त्या झाडा देवच देवाक तूं महिमा दितना, देवाची महिमा तुज्या मुखांत परगट जातना देवच तुज्या जिवितांत महिमा दाखयतलो तुका. हांवें सांगलां तुमकां जोन सुवांजेला वचो 11:40. तूं सत मानशी तर देवाच्या उतरांत तूं सत मानशी तर बेगीन तुमकां आयको मेळटलें. देवाच्या उतरां वरवीं आमी कशीं नितळ जाता, पवित्र जाता, भाग्यवान जाता आनी देवाक महिमा दिवंक आमकां वाट उक्ती जाता. देखून कितें बरयलां? जेजू तिका म्हणालो, जेजू तिका म्हणालो जॉन 11:40, तूं सत मनशी तूं सत जाल्यार मानशी तर देवाची महिमा देखतली. तुजी जिणी देवाक मानवाल्या आनी तूं देवाक महिमा दितना आतां कितें वाचलें? देवच मनशा पुताक महिमा जायशें करतलो आनी देव तुकाय महिमा जायशें करतलो. फाटल्या 27 वर्सांत हांव देवाच्या ह्या कामांत निरंतर सेवा दिवन आसा. हांवें म्हज्या दोळ्यांनीच पळयल्यात. तुमी आशेवची ती महिमा न्ही. एका दिसा तरी आमकां खंयच्यान ती उणेपण बगोवंक ना. हें ना तें ना म्हणलें बगोवंक ना. कोणा कडेन सारची गरज पडोवंक ना. हर एक 27 वर्सांत कितल्या हजारांच्यो रेतीऱ्यो जाल्यात. आनी तुमी पळयतात 4-5 जाग्यांनी चड चड रितीर मंदिरां उबारल्यात. खंयच्याच जाग्यार जावन खंयच्याच वेळार जावन कसलीच गरज म्हणली ना. कित्याक? देवाची महिमा ताचे थंय परगट जाली जाल्यार देवच मनशापुताची महिमा परगट करतलो. ताची महिमा परगट जावचे खातीर जियेया. ताका महिमा दिवचे खातीर तुमी जिये. देवा महिमा जावचे खातीर तुमी सगळें करा. आनी पळया तुमचे थंय देवाची महिमा परगट जातली. आनी मोगाच्या भुरग्यानो, आनीक थोडोसो वेळ हांव तुमचे सांगाता आसा. देखून हे वावका सदांय ना. आतां तुमकां भायर गेल्या वेळार हें आयकोंक मेळना. जेजू तुमच्या कडेन उलयता. केन्नाय उलयता गी? हें तुमी करा. वो अवकाश, वो संदर्भ, वो जागो, वो परिसर तुमी विसरूंक ना, हांवें विसरूंक ना. ताणें विसला तुजे कडेन, म्हजे कडेन, आमचे कडेन उलोवंक. हांवें सांगलां तुमकां जेन्ना आमी देवा लागीं मागता आमी देवा लागीं उलयता. जेन्ना आमी ताचें उतार आयकता देव आमच्या लागीं उलयता. जेन्ना आमी उलयता देवा लागीं मागण्या रुपार आमी उलयता वय मू. पूण जेन्ना ताचे उतार आमी आयकता देव तुजे कडेन, म्हजे कडेन, आमचे कडेन उलयता. देखून हें गरजेचें. ताका जेजून कितें म्हणालो? सैतो काळ हांव तुमच्या सांगाता ना. थोडोसो वेळ हांव तुमचे सांगाता आसा. न्ही आमकां मेळचो वेळ कितलो जेजूक आयकूंक? हप्त्यांत 7 दीस आसात वय मू. तुमी मौन कन्न खंय 1 दीस येतात, थोडी मौन कन्न म्हयन्याक 1 फावटी येतात, थोडी मौन कन्न वर्सा 1 फावटी येतात, थोडी मौन कन्न कोणाच्या वत्तायक खंय जिवितांत 1 फावटी येतात वय मू. अवकाश आसा. हांगा जेजू कितें म्हणटा? थोडोसो काळ हांव तुमचे सवे आसा. ओडोले एका भयणीन हांगा अर्घां दिवच्या पयलें म्हळें न्ही सोमिया सवें काडचो 1 दीस, हेर दिसां प्रास व्हरतो दीस, सोमिया सवें रावलो दीस, जिनियेन म्हज्या मोला देख दीस. थोडोसो वेळ आमी सोम्या सवें आसा. एक त्याग करन, सॅक्रिफीस करन, आमच्यो राटावळी पयस करन, आमची सदांची कामां देख दवरून आमी कुशेन येता थोडोसो काळ. आनी त्या जेजू म्हणटा कितें म्हणालो? थोडोसो काळ हांव तुमच्या सांगाता आसा. उपरांत तुमी म्हाका सोदतेल्यार. आतां हांगा कितलें बरें जाता न्ही सोम्याचे उतार आयकता ना. सोम्या आसल्या बरी न्ही सोमी आमकां आयकता, सोम्याक आमी आयकता म्हूण बघता न्ही. मागीर भायर गेल्ल्या वेळार संवसारा फाटीं गेल्ल्या वेळार तुमच्या कश्टांत, आकांतांत, खंतींत, बेजारांत, पिडे शिड्यांत आनी तुमच्या सलवण्यांत, निरासपणांत तुमी म्हाका सोदतेल्यात.
पळया देखो सोदची गरज नाका आतां तुमकां विकेक मेळटलें सोदची गरजच ना खंय आसल्यार कित्याक बेगीन हांव सांगता पूण हांवें जो देवाक सांगलां तें तुमकांय हांव आतां सांगता हांव वेचे कडेन तुमच्यान येवंक जायना कशी आसा तुमी तशींच हांव आसल्या कडेन तुमी येवंक जायना जेजू म्हणटा तुमी कशी आसात पळय तशी आसात न्ही तशेंच रावल्यार जियेल्यार तुमी हांव आसल्या कडेन तुमकां येवंक जायना तो आसल्या कडेन आमी वसाचे जाल्यार तूं आमकां वाट दाखयता कितें ती वाट मुकली एक नवो उपादेश तो आसल्या कडेन हांवें आनी तुवें आमी वसाचे जाल्यार एक नवो उपादेश न्ही पयलेंचे उपादेश आमी सबार फावटी पयलींचे उपादेश नियाळ करता न्ही आनी हो नवो उपादेश जेजून दिल्लो आमकां उडासाक ना एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता एकामेकाचो मोग करा एकामेकाचो मोग करा देखून ताणें सांगलें जुदास आमच्या भायर गेल्या एकामेकाचो मोग करूंक आमकां जायना तो जुदास तो देवसार तुजे थंय व्यभिचारा रुपार अनैती संबंधा रुपार आनी खंयच्या रुपार मुर्ती पुजा रुपार आनी खंयच्या रुपार रागा रुपार मोसरा रुपार हग्या रुपार परीकपणा रुपार स्वार्थ रुपार द्वेश रुपार आनी थंड रुपार मनोभाव रुपार मनोभेदा रुपार तुजे तें आसा जाल्यार एकामेकाचो मोग करूंक जायना पूण जेजून मोग केलो गी ना जेजून संवसारांत आसतना सर्वांचो सगळ्यांचो मोग केलो गी ना जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेचो जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेचो जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमा सर्वांचो जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो तो आसल्या कडेन हांवें आनी तुवें आमी पावास जाय जाल्यार एक नवो उपादेश तो तुका म्हाका आमकां दिता एकामेकाचो मोग करा देखून आज आमी थोड्यांचो मोग करता आमकां जाय जाल्ल्यांचो मोग करता न्ही जेजू अशें वसाचे जेजू अशें पावास जाय तर आमी एकामेकाचो मोग करीसे आनी कोण एकामेकाचो मोग करूंक शकता मुखार आयकुया जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा ताणें मोग केल्ल्या बरी जेजून तुजो म्हजो आमचो मोग केल्ल्या बरी आनी ताणें आमचो कसो मोग केला जो हांव समजला वचो 15:12 सांगता आनी उपरांत 13 हो म्हजो हो उपादेश म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग तुमी करी एकामेकाचो मोग करी जाय 13वी वळ आपल्या इश्टा पासून आपल्या इश्टा पासून आपलो जीव दिवचे प्रास वर्तो मोग दुसरो ना करो मोग त्यागाचो मोग मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशें पावला हांव तुजे सरशें मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशें पावला हांव तुजे सरशें मोग करूंक म्हाका कसो मोग करून दाखयलो 13वी वळ कितें म्हणटा आपल्या इश्टा पासत जीव दिवचे प्रास वर्तो मोग दुसरो ना जीव दिवचो म्हळ्यार वचून तुमी जीवघात करनाकात जीव दिवचो म्हळ्यार ताच्या गरजांत पावचें ताच्या कश्टांत पावचें त्याग आमी सुखान आसतना हर एका दिसा सांजेच्या जेवणा वेळार आमी मागता जेवण तयार केल्ल्या पासत मातये जेवणाक आदार दिल्ल्या पासत साक्रिफीस करून त्याग करून आज आमकां तें जेवण आमकां लाभाशें केल्ल्या पासत तांचो त्याग तांचो साक्रिफीस माद्रणी हें काम मुखार सुनोवंक दान दिल्या आसत दानी पासत एकामेकाचो मोग म्हळ्यार तसो एकामेका खातीर जीव दिवचो म्हळ्यार तसो हांगा खंयची गरज उसारली कितले वेगळी आमचे क्रिस्ताची म्हणले भाव भयणी मुखार येतात पूण कोणाक पळय आदार म्हणल्यार ती मात गायब जाल्यान देखून म्हाका इल्ली बेजार आयली हांगा थोड्यांक हात उखोवन दिला तुमी सकडांनी हात उखोवन दिला पूण आज ती क्रिस्ताच्या एकवटान नात ते आज म्हयन्यांत चड वर्सा एक फावटी हांगा मागण्या घेवंक तांकां नाका तशें जावंक नजो पूण तुमी दिल्ल्याक तुमकां प्रतिफळ आसा
कोणी तुमच्या तावन घेतला तो ज्याच्या मोगान ना जाल्यार ताचोय प्रतिफळ ताका आसा न्ही एक कप शेळें उदक दिल्यार ताचो प्रतिफळ तुमकां मेळनासतना मागीर कोणाय की गरजेवंताक देखून एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता जसो हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्यान तुमी म्हजे शीस म्हूण सोमेस्तांक कळीत जातले. देखून आमी क्रिस्तांव म्हणून सांगचे नाका क्रिस्ताचे म्हणून सांगचे नाका आमच्या सेवे मुखांतर तांकां कळस. हो भाव वल्ली गोंयांत हांव आयलो ताज्या मतारे आवयक घेवन आनी येताना ताजी टिकेट कन्फर्म ना. सकाळीं ताणें म्हाका दाखयली वेटिंग लिस्टार आसा पूण चार्ट पळोवन ताणें ताज्या आवयक घेवन तो पयन करनासलो. टी आयलो टिकेट पळय म्हणलो ना तुवें हांगा भितर बसूंक जायना तुजी टिकेट कन्फर्म टिकेट न्ही हांवें बूक केल्या म्हूण सांगलें. वेटिंग लिस्ट न्ही तूं फटी मारताय म्हणून ना हांव फटी मारना. ताणें क्रिस्तांव म्हणून सांगून हांव फटी मारिना. जाल्यार तुका आतां फायन भरूंक आसल्यार फायनय भरता म्हणलो. ते फायन कांय घेवं नाका आतां पाटी येताना ताची टिकेट कन्फर्म ना देखून तूं फटी मारताय. ताणें म्हणून येताले न्ही कितें फटी मारी येताले ना हांव फटी मारिना कळ्ळें टिकेट पळय आनी ही कन्फर्म न्ही जाल्यार आतां हांवें कितें तुका फायन भरूंक आसा जाल्यार भरूंक तयार आसा. ताणें सांगलें की टीटीक हांव भरूंक तयार आसा पूण टीटी मागीर म्हणालो इट्स ओके सीट म्हणालो आनी गेलो. सताक साक्स सत आसा तशें तूं उलयता तें सताक साक्स. हांवें जेजू कितें म्हणालो निमाणे 35वी वळ एकामेकाचो तुमी मोग एकामेकाचो केल्ल्यान तुमी मोग केल्ल्यात तुमी म्हजे शीस म्हूण सोमेस्तांक कळीत जातले. समेस्तांक कळीत जातले. देखून अवकाश आसा जाल्यार म्हणजे हांवें आतां कोणाक आतां टिकेट काडून पयशे नात खंय तुका मेळ्ळो अवकाश ताजी टिकेट काड तूं आनी पळय तुका तुज्या बऱ्या करनेक तुका देव कशें प्रतिफळ दितलो पळय. सबारपुटी आमकां ह्यो बऱ्यो करण्यो करींक नाका. हांवें सांगलां सर्गाक वचत जाल्यार तुजी खऱ्यांच उपकारां पडना. तुजो त्याग तुजो मोग तुवें केल्ल्यो बऱ्यो करण्यो मात तुका आनी म्हाका आमकां सर्गाक व्हरता. कित्याक देव बरो वय मू देव बरो वय मू तुज्यो सर बऱ्यो करण्यो ताज्या पुस्तकांत बरोवन आसात. देखून अवकाश मेळटा न्हू त्या करूंक पडल्यार व्हडणी बऱ्यो करण्यो आदारा. आनी तेदाळ म्हणयत बऱ्यो करण्यो केदाळ आमी आदारता जुदास आमच्या तावन भायर गेल्ल्या वेळार जुदास भितर आसल्यार ताका कोणाचो मोग विटामिनियम आनी तुका जर तर पयशांचो मोग आसा तुका जुदासच जाताय तूं. म्हाका दिचे म्हाका मेळचे मामे काण घेवचे आमी जोडीचे आनी तेदाळ तुजें काळीज नितळ वराना मोन नितळ वराना. आज सगळे सर्गीचे राजच तुजे भितर येवन बिडार करीचे जाल्यार आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकता हांव उगडापणाचो बूक आवस्वर 21 वळी 1 ते 5 नवो आकाश नवी पृथ्वी तयार जाय एक बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 21 वर्सेस 1 to 5. नवो आकाश आनी पृथ्वी. कसलो आकाश आतां नवो आकाश म्हणटाना वयर पळय नाकात आज मोडा आगी नितळ आगी म्हणून तो आकाश न्ही. पृथ्वी म्हणटाना आमच्या भोंवतणीची पृथ्वी न्ही. नवो आकाश तुजे थंय नवी पृथ्वी तुजे थंय नवें जिवीत तुजे थंय उपजा आमचें तें मुखार ऐका. तेदवा हांवें एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी देखली. पयलेंचो आकाश आनी पृथ्वी ना पयस जाल्ली. देखून पयलेंचें कितें आसा मेळ्ळें अशुद्धपण तें सगळें नपयस जायचे भावां पयलें. हांगा वस्ती वेळार कशें नपयस जाता तुमी अनुभव केला वय मू वस्ती रितीर केल्ल्यानी अनुभव करूं नाय. पयलेंचें आसलें कशें वेता सोडून वेता आनी हांगाय देवाचें उतर म्हणटा पयलेंचो आकाश आनी पृथ्वी ना पयस जाल्ली. आनी पयलेंची पृथ्वी न पयस जाल्ली. कसरो डब्बो नाका आमकां कसरो डब्बो आसलो आज नितळ करूंक आसा. देखून आमी म्हणटा मन म्हजें नितळ कर चिंताप म्हजें निर्मळ कर मन म्हजें नितळ कर चिंताप म्हजें निर्मळ कर काळीज म्हजें खालतें कर जिवीत म्हजें भोळें कर काळीज म्हजें खालतें कर
जिवीत मुझे भोळे कर काळीज मुझे कळते कर जिवीत मुझे भोळे कर मुझे नितळ झाल्याशिवाय पवित्र झाल्याशिवाय तो येऊन जियेना निवास करिना बिडार करिना तुमकां बेगीन कळटलें पयलें सो आकाश पयलेंची पृथ्वीने पंच जाता दर्योय नांस जाल्लो मात्र न्ही उसांबळ जाल्लो दर्यो न्ही दर्यो म्हणटाना शांत आसता की उसांबळ आसता तशेंच आमचें जिवीत दर्या सारकें केदाळे तो शांत केदाळे उसांबळ केदाळे ल्हारां केदाळे न्ही हांगा मालपेंत फ्लोटींग ब्रिज घाल्लो तो न्ही 84 lakhs करसून 3 दीस मात्र मागीर परत बेसन जाला बिकालें बिजोटला गेला वळोन गेला तशेंच ही 5 दिसांची रितीर फ्लोटींग ब्रिजा बरी आसल्यार वो लोट येवन दर्यो सांबळ जावन थोड्यांचे बोशा पळय पळय फ्लोटींग ब्रिज गेल्ल्या बरी गेला थोडी आसतात वेगवेगळी देखून पयलेंचो आकाश पयलेंची पृथ्वी नाश जाता आनी हांवें पवित्र शहर नवे जेरुसलेम नवें जेरुसलेम पवित्र शहर देखो नवें मौन नवें काळीज नवें जिवीत आनी जेरुसलेम म्हणटाना इस्रायलांतले जेरुसलेम म्हूण चिंती नाका तुवें जायचें हांवें जायचें आमी जायचें हर एका जीव आसल्या कुडीन जायचें नवें जेरुसलेम सगळें नवें जाताना हांवें सांगलें की हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजान हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला भायल्यांनी मन नितळ काळीज नितळ सगळें जिवीतच नितळ शुद्ध देखून हांगा ह्या 5 दिसांच्या वस्ते रेतेरेंत तुमकां कळीत जाता तुमचें मनय संपूर्ण तरान नितळ जाता तुमचें काळीज संपूर्ण तरान नितळ जाता तुमचो आत्मय संपूर्ण तरान नितळ जाता देखून हांगा सगळें हिलींग म्हणटा आमी जेन्ना आत्मो नितळ जालो जेन्ना इनरी लिंगा मुखांतर जिवांत आसली सर कितें म्हणटा जडाय आनी कितें भरपूर नितळ जालो त्या जाल्यार तुका कितें जाता हळू जाता न्ही हांगा एकलें भुरगें आसलें ताचें नांव नियोला म्हणून आतां 9th आसा ते वचून डॅडी कडेन म्हणटा की हाज्या डिलिव्हरी जाल्या उपरांत डाडा डाडा आतां हांव एकदम लायट जाली डाडा म्हणटा की डाडा डाडा हांव आतां तो म्हाका येवन सांगता तें एकदम लायट दिसता तुवें लायट दिसता नोयला म्हणलें हांवें ताका नोयल म्हणालो हांव त्या दाळा रेतीर केल्या उपरांत म्हजें मन हळू दवरलां नितळ दवरलां क्लीन दवरलां देखून हांव हळू म्हणालो केदाळ आमी हळू जाता तुजें म्हजें आमचें मन केदाळ नितळ आसा वडोल आमी सांगलें न्ही जें कितें कचरो म्हणलो तुज्या हातून ना जुदास म्हणलो तुजें थंय ना देंवसार म्हणलो सैतानाची कामां तुजें थंय ना जाल्यार तूं कितें जाताय हळू जाता देखून तुमकां तुमी जड म्हूण बघता की तुमकां म्हळ्यार आतां म्हळ्यार मोठाय जावन न्ही जड्यान न्ही आतां वेट काले मेजर करून वचनाकात हांव हळू आसा जड आसा म्हणून पळया म्हणून एकले घरा वचून म्हणाले कि 2 रुपया दे दो भैया 2 रुपया दे दो भैया अरे 2 रुपया में क्या मिलता है माँ म्हणालो कहीं तो गर्सो 2 रुपया में क्या मिलता है नहीं नहीं 1 हफ्ते से कुछ खाया नहीं मेरा वजन देखने का है 2 रुपया दे दो म्हणाली कहीं 1 हफ्तो हांव कितें उपास करनासा म्हजी जडाय कितली उणी जाल्या म्हूण पळोवंक म्हाका ती जडाय न्ही आमच्या मतींत हाळू ना कितें तें आमी म्हणजे न्ही पोर्रासान भोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रात्मा करपा देता पोर्रासान भोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रात्मा करपा देता जेजू मुझे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गजान म्हाका पावता जेजू मुझे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गजान म्हाका नवें जेरुसलेम तुवें आनी हांवें आमी जायजय होरेताक मेळोंक वेचे होकले बरी नेटोन आयते जाल्ले ते सर्गा वयले ते जाल्यार केन्नाय वरेताक मेळोंक आमी रेडी आसा वय मू तुजें मन नितळ काळीज नितळ तूं सदांच नितळ निश्कळ निर्मळ पवित्र भाग्यवंतपणान जियेता जाल्यार जेजू केन्नाय येवन दी तुका म्हाका आमकां मेळोंक वय मू आमी तयार आसांव गी ना त्या प्रमाणे तुका आस तूं तयार कर
खंयही पान दुसरे तरेन तूं हांव नितळ जावन येता मागीर परतून येवच्या वर्सा परतून येता तशें न्ही केन्नाय हांवें कालच्या शिकवण सांगलें एवर रेडी बॅटरी घालून येवन न्ही एवर रेडी म्हळ्यार केन्नाय तयार ऑलवेज प्रिपेर्ड तशें जायची तुजें म्हणजे आमचें जिबीत असलें कळंक कल्मश असलें तक्षण आमी काडीचें तें कशें काडचें म्हणलें हाच्या पयल्या वचपान आमकां आयको मेळटलें आनी कितें आनी शियासना कुशीतावन एक व्हड ताळो हे परी म्हणालो आतांपुणी मनशा मदें देवाचें बिडार जालें. सैतान तुजे तावन गेलो जुदास तुजे तावन गेलो जेजू कितें म्हणालो आतां तर मनशा पुताक महिमा जातली आनी बापाकी आनी हांगा कितें जालें जेन्ना सगळें नवें जालां एक नवो आकाश आनी नवी पृथ्वी जाल्या त्या दाळ कितें जाता आतांपुणी मनशा मदें देवाचें बिडार जालें. देखून हांवें सांगलें तुमकां कसऱ्या डब्यान तुमी साकर दवरिनात कसऱ्या डब्यान तुमी मीठ दवरिनात म्हणून एक ल्हानसो दाखलो दिलो तुजें मन नितळ जालें तुजें सगळें जिवीतच नितळ जालें आतां जाता कितें मनशा मदें देवाचें बिडार जालें. देवाचें बिडार न्हय दोंगरार न्हय जेरुजालेमांत न्हय खंयच्या काट्टोनांत न्हय मुर्त्यांनी न्हय खंयच्याय इमाजेनी मनशां सवे मनशां मोदें ताचें बिडार जालें. तो तांचे मदें रावतलो तांचे मदें रावतलो ती ताची परजा ती ताची जातली परजा जातली आनी तो तांचे मदें तांचे मदें सदांच जियेता तो एक देव दीस जातलो. जियेता तो देव जातलो. सदांच जियेता तो देव खाली जातलो. शुक्रार हांगा रेत्रेक आयिल्ल्या वेळार मात तांचो देव जातलो ना सोनवार आनी शुक्रार सोनवार दोनूय दीस आयल्यार तांचो देव जातलो. सदांच देखून सांगलें सदांच आसा देखून जेजू मुझे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळ हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका वो संतोष आपणायनी मुझे सवेताचें बिडार सदांच 27 वर्सां हांव येन्स सत मानून घेवन हांव जिवन आसा देवाक वयर सोदिना खंय उजव्याक दाव्याक खंय सकलाय सोदिना म्हजे सवेताचें बिडार सदांच हांव ताचो देव जातलो. तांच्या दोळ्यांतली दुकां तो पुसून काडटलो. 27 वर्सां हांव जायते कश्ट आयले आनवार आयली निंदा जाली पुराय जालें पूण रोडोंक ना रोडूलो पळयल्या हांव रोडूलो पळयल्या तुमी एक्टींग करता नाटन कन्नंगा रडटा हांव ताच्या दोळ्यांत दुख हांव पुसतालो मरण वा विलाप रडणे वा दूख आनी काश्चिनान ना हें सत तुका मानून घेतलें तर तुवें देवाचें बिडार तुजें थंय जालां तर ना बेंबेरांत म्हाका ना खंत म्हाका दोशी ना धैर्य दिता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना बेंबेरांत म्हाका ना खंत म्हाका दोशी ना धैर्य दिता. तूं नितळ आसाय तूं भगनपणांत आसाय ना रडणे ना रुदान ना वेळाप देखून तो उडोलो अर्घान दिवच्या पयलीं हांवें सांगलें न्ही की आमी कितल्या संतोशान हांगा आसा पूण लोक संवसारांत कश्टांत आसा खंतींत आसा बेजारांत आसा पिड्यांत आसा कितल्यांच्या घरांनी रडणें आसा रुदान आसा वेळाप आसा झगडें आसा लढाय आसा आनी कितें आसा पूण हें तुवें जोडलां तर तुजें थंय देवाचें बिडार जालां तर ना रडणें ना वेळाप ना दूख आनी कितें आसचें ना. कित्याक आदलो संसार सगळो नाश जावन गेला. गेला आदलो संसार देवाक वळखनासतना तूं जियेल्लो संसार नाश जावन गेला आनी आतां सगळें नवें जालां. न्ही थोड्यांनी पोर म्हणलें आसा कोण गेकलो मेळ्ळो म्हाका हांव तोत्तू कासियासो फ्रांसीस फर्नांडीस हांव दुबय येताना पुराय कांय नातलें मारोगी नातलें कांय नातलें हांव दुबय 40 वर्सां जावन आतां फाटीं येताना दुबय सर्ग जाला खंय काल जाला दुबय हांगा खालें म्हणटा थंय कितें वाचलें निमाणें आदलो संसार सगळो नाश जावन नाश गेला. जाला आतां दुबय बरी सगळें बदललां म्हणटा तशें न्ही तुजो आदलो संसार तुजो पातकी संसार तुजो ना समजनाचो संसार तुजो जुदा आसा खाण जियेल्लो संसार आतां नाश जाला तुवें सांडलाय सोडलाय. ते आकंतरांत आमी म्हणटा न्ही की देवा दयाळ
पात खामोजी आयच्यान सांडटा खंडे सांडटा निंगी म्हणल्यार स्वार्थ आदलें पराय उडोवलें आयकलें न्ही पोरनें सगळें गेलें सगळें नवें जालां देखून तूं 5वी वळ म्हणटा देवाचे उतार तेद्वा शिंयासनार बसलेल्यान म्हळें पळय आतां सगळ्यो वस्तू हांव नव्यान रचतां देखून ह्या नव्या जिवितांत सगळें नवेंच पळय न्ही चिंताप नवें उलोवणें नवें देखचें तुवें दिश्ट नवी उलोवची रीत नवी मात न्ही तुजो संबंद नवो देवा कडेन तुजो संबंद नवो पेल्या कडेन तुजो संबंद नवो तुजे कडेन असलें बदलावन असली बदलावन देखून आमी कित्याक ह्या संवसारी रटावळींनी संवसारी हे मनशांक सांगाता घेवन जियेना म्हळ्यार आमी जोडवलें नवें वगडोंक नजो हे आमी जोडीचे मात न्ही ते आमी सांबाळीच देखून तुमकां सत्राय दिवची तें वगडाय नाकात आनी उपरांत ताणें म्हळें ह्या सर्व संगती विशयान बरय ही म्हजी उतरां सत आनी पातयेणेची कितें सत कितें सत ही ही म्हजी म्हजी उतरां कितें जावन आसात सत जावन आसात आनी पातयेणेची जावन आसात हें गरजेचें कोणाक हें नवें जिवीत प्राप्त जाता कोणाक हें नवें जिवीत फावो जाता ताजे उतार उतार दिता नवें जिवीत उतरांत आसा सत आनी न्हीद उतार जावन आसा दैवीक सक उतार करता जिवीत उज्जीत उतरांत आसा नवें जिवीत उतरांत आसा सत आनी न्हीद उतार जावन आसा दैवीक सक उतार करता जिवीत आनी तेन्ना आमी आयकता आयच्या पयल्या वाचपांत कितें जालें अपोस्तलाची कृत्यां आनी आवस्वर 14 आनी ओळ 21 जावन 27 पर्यंत Acts chapter 14 verse 21 to 27 पावलान आनी बार्नाबासान देर्बेच्या शहरान सुवार्ता परगट करून आतां एक कडेन मात्र न्ही तुमी पळयतात आतां पावल आनी बार्नाबास देर्बेंत सुवार्ता परगट करतात थंय आसलेल्या लोकांक नवें जिवीत जोड दितात हांगाय तुमी पळयतात हांगा आयिल्लींत येना तर रेतीरेक वय मू बेगीन आयिल्लींत येतात गे हं पूण हांगा देवाचें उतार आयिल्ल्यांक मेळटा की ना तुमी जुनांत वस्ती रेतीर करा मेयांत करा या ऑगस्टांत करा केन्नाय करा वय मू तुमच्या वेळा प्रमाणे पूण आयिल्ल्यांक हांगा कितें मेळटा सुवार्ता हांगा कितें परगट जाता शुक्राचें या शेनवाराचें ह्या वस्ती रेतीर कितें परगट जाता हे आमच्या बिगजेचेर कितें परगट जाता ह्या युट्यूबाचेर वन इन क्रायस्टाचेर खंयचे दुसरें खंयचें परगट जाल्लें तुमी आयकलां आनी ती सुवार्ता आयकून हांगा बॉम्बेतान सुमार एक 15 जाणां ह्या वस्ती रेतीरेक आयिल्लीं आसात 15 जाण तांणी पयलें युट्यूबार आयकून ना हांगा येवन आयकचें गुंडायन आयकचें म्हणून ती हांगा धांवून आयल्यात देखून हांगा पावलान आनी बार्नाबासान कितें केलें देर्बेच्या शहरान सुवार्ता परगट करून जायत्यांक शीस केल्या उपरांत जायत्यांक कितें केलें आतां शीस म्हळ्यार कोण जेजून सांगलें वडोल जॉन 13:35 जुआंस वंजेला वसव 13:35 एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्या शीस केल्या म्हळ्यार देवाचे उतार दिवन तांकां देवाची वळख दिवन तांचे ते आसले देवसार तांचे ते आसलो जुदास म्हणलो देवसार तांचे ते आसलें परत जुदासाचे आसलें सगळें कितें म्हणटात कॅरेक्टर म्हणटा आमी न्ही जुदासा सारकी आसली जिनी तांचे तावन भायर काडून सुवार्ते मारिपात तांकां तांणी शीस केले तरी सोम्याचो शीस जायचे जाल्यार आमच्या ते आसलें सगळें म्हळ्यार कालें आमच्या ते असल्या जुदासाक आमी भायर काडीसे देवसाच्या कामाक आमी नाश करून उडयचे जेजू आयिल्लो काल्या ह्या संवसाराक जोनच्या पयल्या पत्रां वचप 3:8 1 John chapter 3 verse 8 जेजू आयिल्लोच काल्याक संवसाराक जो कोण पातक करता 1 John chapter 3 verse 8 तो देवसर देवसारासो कित्याक देवसा सुरवेतावन पातकी देवसा सुरवेतावन पातकी देवसराची कामां नाश करूंक म्हणून देवाचो पूत आयलो तुजे थंय कितलीं देवसारची कामां आसात ती जेजू नाश केल्या शिवाय जेजू तुजे थंय येवन बिडार करिना
तुझे ते मुझे ते आमचे ते कितली देवसाराची कामां आसात ती नाश केल्याशिवाय ती भायर काडल्याशिवाय जेजू येवन तुझे ते मुझे ते आमचे ते बिडार करिना जाके वा ते देवसाराची कामां आसली ना आ तू कोणा समोर करतलो आ पयशांचो दुडवासो वयमू सुंका करता वयमू मात तांणी कितें केल्लें जायत्यांक लुटुल्लें अन्याय केलो वयमू आसलो की ना देवसार तरी जेजून ताच्या घरा येयचंय तर ताचे भितर येयचंय जाल्यार ताणें कितें म्हळें हास्तिंतलो अर्दो वांटो आनी कोणाक आमी वायट केलां तर 4 वांट्यांनी गेलो की ना भायर देवसार हा स्वार्थ म्हणलो आशेचो देवसार भायर गेलो की ना अन्यायाचो अनितीचो देवसार भायर गेलो की ना त्या दाळा जेजू कितें म्हणटा आयच्या दिसा ह्या घराक तर जेजून तुझ्या घरांत जेजून तुझ्या काळजांत मनांत कुडींत आत्म्यान देऊन बिडार करीचे जाल्यार तुझ्या म्हणजे आमच्या मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यान चिंतना रुपार उतरा रुपार बगना रुपार करण्या रुपार आसलेल्या देवसाराक ताणें भायर काडीचे आनी हें जाता कशें सुवार्ते मारिपात तांकां कशें तांणी शिश्ट केलें सुवार्ता परगट करना सुवार्ता परगट करून जायत्यांक शीस केल्या उपरांत लिस्राक आतां देरबेतोन गेले लिस्ट्राक इकोनियाक आनी शेकी पिसिदियाच्या अंतियोकाक ते पाटी आयले पळयान गी एकाडेच न्ही खंय गेल्यार तांणी कितें केली सुवार्ता परगट केली हांगा नांवां दिल्या न्ही देरबेंत सुवार्ता लिस्त्रांत सुवार्ता इकोनियांत सुवार्ता पिसिदियाच्या अंतियोकाक सुवार्ता देखून हांवें तुमकां सांगलां हांव आतां ह्या जागून फाल्यां 32 वर्सां जातात 32 इयर्स कंप्लीट जातात पूण पयलीं 5 वर्सां संवसारी मनशां बरी संवसारी ह्या जगां बरी हांव जियेल्लो तांणी सांगिल्लें करनासलो पूण फाटल्या 27 वर्सांत हांव न्हू ह्या कामांत हांव आसा आनी ह्या जाग जावचे पयलीं हांवें तुमकां सांगिल्लें हांव डान्स शिकलो भरतनाट्यम हांव डान्स शिकलो कर्नाटक संगीत हांव शिकलो योगा मात्र न्ही हांव शिकलो सगळें स्कावटाक आनी परत अशें मस्त जायतें आसा संवसारी रितीन हांवें चिंतलें नाटक करून आमी लोकांक जेजूची वळख दिवेत डान्स करून जेजूची वळख दिवेत एकलोय जेजूक वळखलो ना एकलोय डान्सा मुखांत म्हज्या नाटका मुखांत म्हज्या आनी कितें म्हणटा स्टेज कामा मुखांत कोणी बदललो ना बरें तांकां एंटरटेनमेंट जालें नो एनलायटनमेंट ओन्ली एंटरटेनमेंट पण हांगा कितें मेळटा आमकां देवाच्या उतरावरी एंटरटेनमेंट न्ही एनलायटनमेंट म्हळ्यार हांगासर ज्ञानोदय सूर्योदय न्ही ज्ञानोदय म्हळ्यार ज्ञानाद उदया आमकां हांकां जानवाय मेळटा जानवायेन तुज्या बोरमोनाक म्हज्या कोरपेन भोर म्हाका पळय थंय दिल्ली तांणी देवाचें उतर लिस्त्रांत आनी खंय इकोनियांत अंत्योकांत आनी खंय सर मुखार वाटेर आसता भावार्थान थीर रावूंक शिसांक तांणी उत्तेजन दिलें खाली शिकोवन आयकल्यार पावना वडोली भावा अविक्रमण बरी शिकोवन दिल्या भावार्थांत थीर रावा सांग पावल म्हणटा न्ही तिमोथीक बरोवन तिमोथीचें दुसरें पत्र 4:6 हांव धांवून म्हजी धांवलां झूज म्हजें झुजलां म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा म्हणटा भावार्थांत थीर रावा ऐका 2 तिमोथी चॅप्टर 4:6 हांव आतां म्हाका बाली कसो बेटोवच्या स्थितेर पावला हांवें वेसो वेळ लागीं पावला म्हजें झूज हांव बरें झुजलां शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा हांगा कितें म्हळ्यार भावार्थान घट रावंक ताणें उत्तेजन दिलें हांगा आमी तुमकां कित्याक शुक्रारची हप्त्यांत एक फावटी म्हणी या ना म्हयन्यांत एक फावटी म्हणी या कित्याक तुमच्या भावार्थान तुमी थीर रावाचें म्हणल्या खातीर न्ही तुमी येवन आमकां मेळचे आमी तुमकां पळयचें न्ही नाजाल्यार तुमचो भावार्थ जाता पिगळटा भावार्थान थीर रावंक तांकां उत्तेजन दिलें देवाच्या रासांत प्रवेशूंक आमी जायत्या कश्टांतल्यान उतरासय अशें म्हणून तांणी तांकां बूध सांगली न्ही आमकां संवसारी जिवितूच कश्टांचें जालां पूण देवाच्या रासांत तरी कितले कश्ट म्हणले समजून घेया देखून ताणें सांगलें तो भायर गेल्या शिवाय जुदास म्हणलो भायर गेल्या शिवाय ना राजाक वचूंक ना ताजें यें तुजें थंय देखून हें सारकें तुमच्या मतींत व्हरा वायट मेळ्ळें अशुद्धपण तुजें तें आसता पर्यंत तो तुजें तें येवन बिडार करना ताजें रास तुजें तें येवन बिडार करना ताजी शांती समाधान तुका लाभना हें पळय काडल्या वेळारच वायटाक फाट करन सैतानाक फाट करन खाळोकाच्या खामांक फाट करन आमी जिवन नितळ निश्कळ निर्मळ जावन भाग्यवान जावन पवित्रपणान जियेता तर त्या दाळा मात्र देखून देवाच्या राजांत प्रवेश जावंक कश्ट आसात भाव भयणीनो
हांगा रीती दिताना तुमी चिंतू पुरो ह्यो कशें साध्य हें साध्य ना देखून ते कश्ट कित्याक आमच्या दोळ्या आमकां आसा संवसार आमकां वडटा नाटता ताळटा देखून तूं सांपाल म्हणटा देवाच्या राजांत भितर सरूंक वर्ते कश्ट त्रास काडूंक आसा हर एक सभेन तांणी मालगडे नेमले आनी विश्वास दवरलेल्यांक मागणे आनी उपास करून तांणी सोम्या अधीन केले. देखून आमकां मालगडे जाय म्हळ्यार आमकां चलोवन व्हरूंक ह्या भावार्थांत आमकां दवरूंक आतां कित्याक हांगा शिकोवन हांव दिता ह्या भाव दितात कित्याक आमी तुमकां अवकाश करून दिता तुमच्या भावार्थांत तुमी थीर रावचे खातीर देखून आमकां मालगडे म्हण चिंते नाकात वडील म्हण चिंते नाकात पूण देवान विसलेले तुमचे एखादे विसलेले सेवाक म्हूण तुमी चिंता कित्याक हांगा आसा आमी सेवेंत वडोवन सांगलें आनी सेवेंत आमी सक्कड एकवटांत आसा आनी सेम्याची सेवा करून आमी संतोशानच आसा देखून उपरांत पिसिदिया प्रांत्यांतल्यान उतरून ते पांपिलियाक आयले. परतून अनेका जाग्यार पंपिल्याक ते आयले पेरगेन देवाचे उतर परगट करून जातच ते अतालियाक गेले. व्हडल्या हर एका जाग्यार देवाचे उतर परगट करून ते अनेका जाग्यार अत्तालियाक गेले शेकी थंय तावन दर्या वाटेन ते अंतियोकाक पाटी परतून आयले. अंत्योका फाटी आयले आतां एका कडेन गेल्ल्या उपरांत परतून थंय वचनासतना रावंक ना परतून ते फाटी आयले तांचो भावार्थ परतून जिवो दवरूंक साबार फावटी तुमी चिंतू पळय कित्याक परत्यान परत्यान रिती रेखीचे न्ही हांवें सांगलें वर्सांनी एक फावटी तरी वर्स रिती करची गरजेची कित्याक ह्याच खातीर परत्यान ते फाटी आयले अंत्योकाक कित्याक येदोळ पर्यंत संपयलेल्या कामाचे सुरवेर देवाची मजत मागून तांकां समर्पित केल्ले हांगासर. पळया न्ही देवाक ते समर्पीत जाल्यात देवाच्या महिमे खातीर समर्पीत जाल्यात तांचे खातीर मागून तांणी आनीकय जोडीचे तुमी आनीकय जोडीचे कृपा तुमी आनीकय जोडीचे शांती समाधान तुमी आनीकय नितळ निस्कळ निर्मळ जावन देवाचे उतार कोणी सता मिस्तर गोट तुमकां कळीत जावन तुमी आनीकय देवाची महिमा पळयत जाय म्हणून परगट कर ते आयले. आनी हांगा पावतस सभेच्या सर्व सान्यांक तांणी जमो केले आनी आपणा मारिफात कितें सगळें देवान केलें तें आनी जुदेव न्हय आसलेल्यांकी कशें ताणें भावार्थाचें दार उगडलें हेंय तांकां विवरून सांगलें. हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतिकेचे खाली जुदेवांक मात्र न्ही तांणी देवाचें उतार दिलें जुदेव न्हय जाल्ल्यांक देवाचें उतार दिलें देखून एकामेकाचो मोग करा म्हणटाना सांगलां हांगा क्रिस्तांवांचो मोग करा म्हणून तुमचो मोग दाखया हेरांक आनी त्या मोगा मुखांतर दिया वळख जेजूची आनी हाडा हेरांकी स जातीच्यांक स जनांगाच्यांक स राष्ट्राच्यांक स भासाच्यांक हांवें सांगलें न्ही म्हज्या एका परच्या शिकोवण्यांत थंयसर आसलो कोण स जनांगाचो लोक भाशेचो लोक देशाचो लोक वय मू लेख मीत ना तितलो लोक वय मू हें जावन आसा काम शिसांचें देखून साद जाता देवाचें उतार दिल्ल्या वरवीं मात्र देवाच्या उतरा वरवीं आमची मनां नितळ जातात देवाच्या उतरा वरवीं आमी कशें जाता जोन्स वांजेला वचो 15:3 एक पटी वास जॉन चॅप्टर 15:33 तुमी जाल्यार पळया न्ही आमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां. आतां कितलें खोटेपण तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें आसलें न्ही तें कशें भायर गेलां कोणा वरवीं भायर गेलां कोणें भायर काडलां तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां. जेजू तुजे लागीं म्हज्या लागीं आमी आमच्या लागीं उलयल्ल्या वरवीं त्या उतरा मारिफात उतरां मारिपात येदोळस बेंडून नितळ केल्ल्या तरी ह्या शिसांनी जावं ते देरबेंत आनी खंय अतालियांत आनी अंत्योकांत आनी सगळ्यांक शिस केले कशें देवाचे उतार दिवन तांकां नितळ केले. हांगाय कशें नितळ जाता आमी तुमकां घासतावंगी तुमकां टांकीत बुडोवन वयर काण बरें करून साबू घालून धुवन मागीर नवें नेसान दितावंगी हांगाय आमी कशें नितळ जाता देवाच्या उतरा वरवीं देखून आज भाव भयणी आनी कितें जायत तें मेळ्ळें खोटेपण आसा जाल्यार अशुद्धपण आसा जाल्यार देवाचें उतर तुमचे भितर येवं दी मना काळजां कुडी आत्मे चिंतना उतरां भोगना नितळ जावन दित आनी ताका येवंक आनी तुजे सवय म्हजे सवय आमचे सवय रावन बिडार करूंक सदांच तुमचे सवय आसोन हें नवें जेरुसालेम नवो आकाश नवी पृथ्वी म्हळ्यार तुजें तें हें नवें जिवीत सदांच तुका भोगूंक तसो देव जेजू मुखांतर ताच्या उतरां मुखांतर तुका म्हाका आमकां देवाचे उतर स्विकार केल्ल्या हर एकल्याक फाव करून दी म्हणून माग घेया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.